मोरजे पोकेवाड्यार वसेश्वर देवळान कलश बसोवपाचो सुवाळो जालो। थळाव्यांक एक म्हत्वाची धर्मीक संद थारली। पारंपारीक चालीरीती आणि प्रार्थना भक्तिभावान आणि उमेदीन केल्ल्यान ही विधी पळोवपाक भाविक व्हड संख्येन जमले। या सुवाळ्याक लागून या वाठारांतल्या देवळाच्या उत्सवाचे आध्यात्मिक महत्व वाढले। हे देऊळ पोकेवाड्यार आहा। हे सिद्धपुरुष देवाचें नांव। म्हणजे खूप पयलींचें देऊळ। हे आमचे थडप आसलें देवाचें। तेन्ना थडपड खूप झाडां बिडां आसलीं तेन्ना म्हाका अशें सांगलें निवळ करून हाडलें सपनान येवन। पयलीं 3 म्हयने हांवें करूंक ना। परत म्हाका सांगलें आपलें काम करना। तेन्ना ते हांवें परत केलें आनी पुजा बीन चालूच दवरली। आनी मनान म्हाजें अशेंच जालें की देऊळ करपाचें। तेन्ना एक नेट धरून हांवें केलो। जवळ जवळ 24 वर्सां जालें ह्या एका देवालीक। 24 वर्सान हांवें आतां हें उबें जालें। म्हाका पयलीं मदीं प्रसाद घेतलो देवा कडच्यान देवूळ बांदपाक पूण जावं नासलें। देवान दिवन जालें पूण आतां म्हाका 24 वर्सान दिलें देवान केलें। देवाची ती आमी काम केलें म्हणून तेजें ती शुद्ध करून केलें। परत हवन केलें। परत कलश स्वीकार केलें। सकाळीं चालू आहा आनी सांजे पर्यंत चालू आहा। किर्तन आसा, प्रवचन आसा। ओबीसान आमचे बाबा आयले सुब्रमण्य स्वामी हय चालू आहा। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।